शुक्रारा नायकवाडो पिळर्णा वाठारांत एका घराचेर भेणयेचें झाड कोसळ्ळें, जाका लागून घराचें बरेंच लुकसाण जालां। पूण बरें म्हण बरें कोणाक कसलीच दुखापत जाल्ल्याची म्हायती ना। पळयात पुराय बातमी। राज्यात उटंगराच्या पावसाक लागून झाडां कोसळपाच्यो, पालसणां कोसळपाच्यो घडणुको घडत आसात। अशीच एक घडणूक नायकवाडो पिळर्णा वाठारांत घडल्या। घरार भेणयेचें झाड कोसळिल्ल्यान घराचें बरेंच लुकसाण जालां। उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धाव घेत घरावेलें झाड नितळ केलें। आणि सर आम्ही त्या मालकाक सांगलेले हे करा म्हणून, तेची चूक कशान हांगा ते भास्कराचे जमनीन जी तिथं आसा तो आमकां विरोधक आसा तो केस करीत म्हणून तेंच्यांनी ती हणांक ना, नाजाल्यार ते हणटले अशें म्हणून हांव सरकारा कडेन मागतां तुमी हें करा की असली झाडां लायसनाक लागून फळमची न्हू, की लायसनाक जसो पडलो काय ते थंयच उरता, खूब काम न्हय ते। म्हणून जेनी तेणी आपल्या घरा देगेक लायल्लें झाड डेंजर आसा म्हणून सरकाराक कळयलें की ना, मागीर सरकार येवन पळोवप आनी आपूण ते चॅक करप आनी फॉरेस्टाचे आनी कोणाची हें हाडची न्हू अशी हांव मागतां। कित्याक तेका लागून खूब वेळ जाता। हें हांव उदाहरण सांगलें तांकां, म्हाका खबर हांव गव्हर्मेंट सर्वेंट। बाबा कितलो लुकसाण जालो आमकां? ते लुकसाण आतां म्हाका कळना न्हू, सो आमी घर डिवायड। कितें डॅमेज जाले? म्हाजो पुतण्याचो तो भार, म्हण ताका आमी आपयला म्हणून आमी ते एस्टिमेट करपाक आतां जमना न्हू, पूण बरी हेवी हें जालें, डॅमेज जाला। येस सर, आमकां 10 सुत्रांक कॉल येयल्ले की पिळर्णा नायकवाडो घरार झाड पडलां म्हणून, भेणयेचें झाड पडलां। सो आमी दुसरे कडेन कॉलाक घाल्ले, तें आमी कवर करून इमिडिएटली आमी हांगा टर्न आवट केले आनी हांगा येवन आमी तें आतां काम करूंक लागला। ऑलमोस्ट जाला आतां आनी एक 10 मिनटान क्लियर जाता। तर कितें लुकसाण बी जालां? तेंचें म्हाका दिसता एक 5,000 सुमार लुकसाण जालां हें सांगलां। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, समरिता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर।